practical example so that you understand. आपण तुमकां म्हणटा एक दाखयता कशें परीन हें तुमकां सजमतलें तें सोंपें पळय. Let's say I went for a routine checkup to this doctor. सजमोया म्हणटा सदांचे परी तो म्हजेशी येयला दोतोर म्हणटकूच हांव दोतोराशी येयला तपासपाक म्हजें जिवीत. He took my blood test, आनी हांव तेजें रगत तपासतां and after the blood test, for some error, my blood report got exchanged with somebody else. आनी कांय कारणांक लागून ह्या दोतोरान म्हणटा चूक केली आनी कोणाचो रिपोर्ट ताका दाखयलो, With my name on it. तेजें नांव गायलें हांवें चुकोन आनी The blood कोणाचो sample got exchanged, brother. Blood जें रगत हांवें काडलोलें थिंगा म्हजी मिस्टेक जाली आनी कोणाचो रिपोर्ट हांवें तेज्या नांवाचेर केलो. Now I am healthy, तो म्हणटा बरे भलायकेचो मनीस, but the report says I got blood cancer. पूण रगताचो रिपोर्ट जो तेच्या नांवाचेर येयल्लो आसा तेका ब्लड कॅन्सर जाला म्हणटा. बरे भशेन आयकात. The doctor said to me, you got blood cancer. आनी हो रिपोर्ट म्हाकाच खबर ना आनी हांव ताका सांगता की अरे रिपोर्टा प्रमाणे तुका कॅन्सर जाला Okay? रगताचो. Do I really have blood cancer? खरेपणी ताका कांकर जाल्या कॅन्सर जाला. Now, when the doctor told me, how many times am I going to keep on saying, I got blood cancer? जेन्ना आतां दोतोरान ताका सांगलां आनी रिपोर्टूय दिला बरोवन म्हणटकूच तो कितले फावटी तो सांगतलो कोणूय मेवता ताका आनी चिंतीत रावतलो म्हाका ब्लड कॅन्सर जाला म्हाका. Now, when I get the report on the first day, I'm still healthy. पयल्या दिसा म्हणटा जरी रिपोर्ट म्हाका मेवला तरी आसतना म्हणटा आपण बरे भलायकेन आसा. But if I keep on saying that word to myself in a matter of 10 days, what will be the condition of my health? पूण जरी तर हांव हें सांगत रावलो 10 दीस म्हाकाय हांवूय चिंतीत रावलो आनी दुसऱ्यांकूय सांगत रावलो. जाणा मरे दोतोरागेर गेल्लो दोतोरान सांगलां हें तर हांव 10 दीस तर मुडत रावलो म्हणटा आपली हालत कितें जातली भलायकी. Is it right? पयलें सद्याक Now, by speaking it again and again, the same line, and thinking on it, I have set my mind that I got a problem in my body which is leading me to death. Now, even though I was healthy and I don't have that sickness, because my mind is set on something that is negative, this healthy body begins to get sick. आतां Are you understanding? सजमता पोत्तून तूं चिंतता तो चिंतता म्हणटा दोतोरान कितें सांगलां तें कोणें विचारलें कितें जालां रे म्हणल्यार पाक करून तो सांगता म्हाका दोतोरान सांगलां ब्लड कॅन्सर जाला. आतां कूड बरी आहा पूण हें मनाक सगळें आयकोंक येता वय ना. मनाक आतां कितें जातलें हें मन शांत उरतलें. हें मनाक तो सेटींग कोत्ता जें सेटींग आसलेलें हांव बरो आहा रे देवाचे कृपेन बरो आहा म्हणटालो तो आतां कितें म्हणटा दोतोरान सांगलां ब्लड कॅन्सर जाला म्हूण. ताका मनाक शांती आसतली. तेणें तेजें सेटींग चेंज केलें दोतोरान सांगलां ते प्रमाणे. Now, on that one sentence, I am even imagining my death, आनी which I can't see, but I'm already imagining my death, and I'm crying, and I'm depressed, and I'm in fear. आतां हें पोत्तून तो चिंतून पोत्तून उलोयन तो कितें तेजी तयारी कितें आतां तो आतां चिंतता हेजो फुडार कितें हे रिपोर्टाचो शेवट कितें आतां मरतलो म्हजे बायलेचें कितें जातलें भुरग्यांचें कितें जातलें हें बाट भेस आनी हें सगळें ताका ऑटोमॅटिकली ताका. Now, in a matter of 10 days, I've got sleepless nights. आनी 10 दीस ताका झेम पडोना. Do you understand? Now, what set my mind from good health to this condition? How did I reach there? From one sentence that came from the report, which I kept on meditating continuously. Now my mind is set that I'm supposed to die. I'm supposed to die. I'm supposed to die. I'm supposed to die. And because my mind is set on that, my body is on the journey of death. आतां जो बरे भलायकेन आसलेलो मनीस तो चुकीचो रिपोर्ट घेवन चिंतूंक लागता आनी तो रिपोर्ट पळोवन दोतोराकूय मागीर वय दोतोर मागीर कितें करचें पडटलें एक म्हयनो 3 म्हयन्या भितर तुजें ऑपरेशन करचें पडटलें नाजाल्यार 8 म्हयने तूं गेलें लायफ म्हणलें जाल्यार मागीर आनीक तूं चक्कर घुंडायता अरे 8 म्हयने आय आपल्याक वय ना. कित्याक दोतोर तुका बेश्टो रिपोर्ट सोडिना तो तुका सांगता कितलो टायम देखून तुका तर ट्रिटमेंट करचो पडटलो नाजाल्यार कितलो वेळ देखून हिंगा बाटा बेसां सांबाळपाक आसतलो तो. सो तूं तुजें मिक्सर चालू करता आनी सगळें ट्युनिंग करता. How many of you believe God's power is greater than
Satan's power. कोणाक खबर आहा काय म्हणटा देवाची पदवी भोव व्हडती देवचाराच्या व दुयेंसाच्या पदवे वयतली Agreed. थोडी वद्दी जाणा Agreed? कितें Agreed? So if this negative report can bring you practically manifesting destruction in your body, how much more when you say the same word of God again and again and again to yourself and meditate on that same word again and again, and you set your mind on that word, the greatest power in the universe that created the universe is inside you. And when you release that power by speaking the word, praise be to God, it will destroy that cancer out of you. If you are singing this song, if you are singing this song from your lips, but not thinking on what you are singing, it will only remain in the lips. It will have no effect. जरूर But as you're singing, you're closing your eyes, meditating on every word, that every word is spirit, that every word is life, that every word is healing, that every word is deliverance, that every word is your divine protection, that every word will develop the very nature of God in you. जोरी तर तुवें कांतार बेश्टेंच तुका कांतोरीच कहो म्हणटा आनी ताचो अर्थ तूं सजमना तें तूं तुका लावन घेयना व्हडतो देव म्हजे भितर आसा जोरी तर हो व्हडतो देव म्हजे भितर आहा ताचो आत्मो म्हजे भितर आहा ताचें जिवीत म्हजे भितर आहा जाल्यार जोतोरान कितेंय तरी सांगलां तें दुयेंस आसलोलें तें ह्या देवाहून व्हडलें काय हो देव व्हडलो आनी ह्या देवाक भितर पदवी आसा जेन्ना देव येता भितर हेचो सगळो नाश जाता उजवाड येता तेन्ना काळूक नपयत जाता देव जावन आसा उजवाड देव भितर येयला म्हणटकच आनीक आनीक भिरांत उत्तेली एकसूरपण उत्तलें One minute, you said Dev Bhiter, you said, देव भितर आसा सॉरी आता देव भितर आसा देव भितर येतलो न्हू देव भितर आसा जरी तो देव भितर आसा उजवाड भितर आसा लायट so if Dev Bhiter Asa, his name is Jesus, ताचें नांव जेजू क्रिस्त तो बेश्टो न्हू देव हें So सोरोप हातोर न्हू so every day in a life, how much time do we talk to the one who is in us? See, if I know that Jesus is in me, do I talk to Jesus? Or do I talk to the situation, or do I talk about the situations? Yesterday you wrote something very powerful. Please open your notes yesterday and see what you wrote. जरी तर देव म्हजे भितर आसा जाल्यार ते म्हजे भितर आसा त्या देवाशी आमी म्हणटा उलयता A renewed mind keeps its focus on God. A renewed mind keeps its focus on God, that is His word, His will and His power. So now when you are singing this song, no matter what situation you have been coming through, no matter what has happened in your life, no matter how deep mess you are in, but now when you set your mind and you change your focus on God and His will and His power, this change of your mindset will begin to bring life in you. आमी काल शिकताले ते म्हणटा आमचें नवसोल्लोलें मन म्हणजे देवाचें उतर आयकोन चिंतना बदल्ल्यान तसलें मन म्हणटा देवाचे पदवेचेर देवाच्या उतराचेर देवाचे पदवेचेर देवाचे कुशीचेर म्हणटा धान मन घालता. Then you wrote there, this is how God's grace is able to freely flow. So when will God's grace flow in you and through you? Only when you have renewed your mind and you are focusing on what? God, His word, His will and His power. This is how God's grace, yesterday we learned God's grace is what? God's ability, God's empowerment put into you, even though you don't deserve it. Now this power will flow in you and through you in other people's life. How? Or in a situation. How? Praise God. Thank you, Holy Spirit. How? When you have changed your focus on His word, on His will, and on His power. Now
translate that. It's flowing. Quickly, quickly No, translate no, that. I'm just trying to understand myself. Please. Again, you want me to say? Yeah, Okay. God's grace is able to freely flow in you and through you in other people's life only when you have renewed your mind, changed your focus from a situation to God, His word, His will and His power. देवाची कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी, देवाची कापस्ताद आणि ही देव We don't deserve it. That is very important. That is very important. जी ही देवाची कृपा म्हणल्यार देवाची पदवी, देवाची कापस्ताद जी देव आमकां दिता जेन्ना फुकट. आमकां फावना, जेन्ना आमी पातकी ती आमकां फावना तरी देव दिवपाक तयार आहा आणि ही जर देवाची पदवी आमकां आमी तर घेवपाक आमचें मन म्हणटा न्हवसरपाक जाय जाल्यारूच ती पदवी आमचे भितर व्हांवतली आमी देवा भाशेन वावर करतले आणि दुसऱ्यांच्या जिवितांत ती दिसती पडटली वावर करता ती. Now, I give you the example that I'm thinking I got blood cancer. आपण म्हणटा आतां शिकयता सांगता तें दोतोरांचो रिपोर्ट पळोवन हांव चिंतता म्हाका ब्लड कॅन्सर जाला. So am I focused on God's word or am I focused on something contradicting to God's word? सो हे देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव देवाच्या उतराचेर देवाच्या बसावणेचेर नदर आहा म्हजी ओ दोतोरान कितें सांगलां जे देवाच्या उतराचेर आड आसा ताचेर म्हजी नदर आसा. सांगात उलयात. So if my focus is not on God's word, can I say now that the one who is in me is greater? No. Now the one who is in me is not Jesus, but that situation or that circumstances or that negative power that is operating in my mind. So I cannot say now is greater. But now when I begin to change my focus and I set it on the word of God, now I can boldly say, the one who is in me, his name is Jesus in my mind. So He is so great that He has the power to destroy cancer in me. Did you get that? तर हांव कितें उलयतां ताचे वेल्यान हांव कित्याक कोणाक मान दिता तें कळटा. जरूय तर हांव उलयतां म्हजो घोव बरो ना म्हाका हें जालां आमच्या भुरग्याक हें जालां म्हजें घर अशें जालां जें तूं कितें उलयता दाखोवन दिता हें तुज्या That is जिवितांत greater. व्हडलें म्हूण. Greater than your God. आनी तूं तर म्हणटा देव जेजू आहा हांव जेजूक स्वत मानता जेजू म्हजो देव जेजू म्हजे भितर आहा म्हूण खबर आहा पूण दाखोवन दिता कितें तुगे जेजू धाकलो आनी हें प्रॉब्लेम जें तूं उलयता तें व्हडलें. Is it right? Come on. Do you understand? Yeah. तर So when you show that the problem is greater than God, God's grace which is already in you does not flow freely, you have blocked it. Now Satan's power flows and destroys you. आता जेन्ना आमी पत्तून आमचे त्रास कश्ट दीसभर चिंतीत रावतात उलयत रावतात एकामेकाक सांगत रावतात ही देवाची पदवी जी देवाचें फुकट देणें आमकां फावनासतना देवान दिलां ती पदवी आमचे भितर व्हांवना ती आडकोड जायन उरता कित्याक आमच्या उतरांक चिंतना उतरां चुकीचीं कोडण्यो चुकीच्यो म्हणटकूच तें आडायन उरता आनी आमच्या जिवितांत फायदो जावना तेन्ना देवचार ही उतरां उजार करता आनी आमचें सगळें घट्टोन आनी पाड काडटा. So is God going to give you grace? सो देव आमकां कृपा दितलो म्हणटात दितलो. Then how does a person receive this grace? जाल्यार कसो देवाची कृपा आमच्यांनी घेवंक जाता जी दिल्ली आसा ती दिल्या. See. Okay, I'll now somebody will say if it is given, how are you saying receive? Okay. You went for a wedding आपण म्हणटा तूं काजाराक गेला म्हणटा and there is a buffet table laid. आनी बुफे दवरलेली हा जेवणाची बुफे. Okay. Now is this food already given to you? हें जेवण जें मेजार काडलेलें आसा तें तुका वयव ना तुका It's given to you. Do you have to pay money for it? तुवें काजाराक तें जेवणाक भाग घेवपाक पयशे फारीक करचे पडटात उलयात वयव ना. Because of love, you have been invited to partake of this meal. अकल न्हवऱ्याचो मोग तुमचें सवय म्हणटकूच तुमकां आपयलात म्हणटा काजाराक It's already given. तें दिल्लें आसा जेवण मेजार. But if you are going to sit on the chair and not get up from there, will you ever be able to receive?
जोरी तर तूं तुज्या कोदेलारूच बसून आहा आनी तूं थिंगा वचोना जेवणाक जाय तें जेवण तुजेशी येतलें. So you get up from the chair and you take what you want in your plate and you start eating. Now have you received? सो तूं कोदेला वयलो उठ्ठा वेता आनी जेवण घेता तुजें प्लेट घेता आनी जेवण घेता म्हणटकूच तुका आतां जेवण मेवलें. This is the buffet table laid by Jesus for you because of love. And now you open the pages and you take what you want and you eat it and change your mindset. You have received it. Oh, thank you, Lord. थँक यू लॉर्ड एट लास्ट. जस्ट तुमी ताळये मारताय न्हू तुज्या शेजाऱ्याक चॅक कर सजमोलां जाल्यार नाल्यार पोत्तून मागीर म्हणटली म्हाका दुयेंस जाला ब्रदर म्हजो घोव दुयेंस. सो जें कितें देवान करून दवरलेलें आसा अकल न्हवऱ्यान तुका जेवण करून दवरलेलें आहा वय वना. जरी तर तूं थिंगा बसोनूच रावलो आनी त्या जेवणाच्या मेजार वचोना तुका तें जेवण मेवचें ना. तुका तें फुकट तयार करून दवरलेलें आसा. तेच भाशेन देवान तें फुकट तयार करून दवरलां आपलें देणें आनी तें म्हणल्यार पवित्र पुस्तक. हें जाता म्हणटा मेज. हे मेजाचेर आहात म्हणटा पेकोवणेचें एक डीश, गिरेस्कायेचें एक डीश, भीक मागपाचें डीश हिंगा ना, दुयेंसाचें डीश हिंगा ना. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें डीश हिंगा आहा, शांतीचें डीश हिंगा आहा, सगलीं डिशां हिंगा आहात. जरी तर आमी हे मेजाशी तरी आमी वचोनाय आमी सगल्या संवसाराक वयताय. हांव कुवेट वचून येयलो म्हज्या लायफांत. प्रेज द लॉर्ड. तो सगळें बिझनस करून येयलो. ते भाशेन जायते जाणां आहात जायतें कॅरियर केलां. थोड्यांनी बरें बरें शिकप केल्ले भाव भयण हिंगा आहात. MBA आमची एकली हिंगा भयण आसतली 9 डिग्री आहाय ते 9 डिग्री. प्रेज द लॉर्ड. सर सगळें केलें पूण हेजेशी वचोंक नासलीं. तेन्ना जें कितें देवान करून दवरलेलें आहा तें मेळोंक जाता. आमी कदेलार बसून आहाय हेर सगळें पळयतात. प्रेज द लॉर्ड. सो जेन्ना आमी हिंगा वेतात हें डीश घेतात. अरे 1 Peter 2:24 मरे जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जालीं. जेजूच्या गायांनी हांव बरीं जालीं तेन्ना तुका पेकोवणी मेवतली कित्याक तुवें तें घेयलां. What did you say? Everybody were laughing. ना ना बेश्टो ताळी मानाका. जस्ट मेक शुअर युअर नेबर हॅज अंडरस्टूड. तुज्या शेजाऱ्याक सजमोलां जाल्यार चॅक कर नाल्यार पत्तून ताका देनपाचो जेवपाक कोन्नाका हिंगा घेवन बस. हें जेवण पयलें दी. I was busy. Were you saying some jokes or were नो you नो नो translating? नो आय एम ट्रान्सलेटिंग ओनली. नो But why are they laughing? सजमोला डोंट लीव युअर नेबर ना युअर नेबर वील कम एंड स्टँड एंड मीट अस. पोत्तून मागीर पोत्तून टॉक टायम आमगेलो. आमगे टॉक टायम तो तुका सजमलो जाल्यार तूं ताका टॉक टायम दी कित्याक तुजें काम हिंगा हें शिकोवन दुसऱ्याक शिकोवपाचें. बेश्टें शिकलो गेलो न्हू. आमकां देवान ही कापस्ताद दिला हें देणें दिलां. दुसऱ्यांक शिकोवन तें शिकोवपी जायन दुसऱ्यांक शिकोवपाचें. दुसऱ्यांचे त्रास काबार करपाचे न्हू. दुसऱ्यांक त्रास करपाक हिंगा तुमी नात. Praise God. Okay. What were you translating? सेम तूं कंटिन्यू कर. वेडिंग एज ए टेबल. You shared that same? सेम. Okay. Now, a person takes the food. जेवण घेता म्हणटा. It's very tasty. मेजा वयलें जेवण घेता एकदम गोस्ताचें. Goes out भायर वेता. at the parking lot. Opens the car. Listen, Re Baba. Okay. Opens the car. Before getting it, puts his finger. And then gets into the car. मुट्टा काजाराक आमी वयतात तें बरें जेवण रुचीचें Because he जेयतात. wants to go for another wedding, no? Please understand, Holy Spirit is giving me the example. You translate, yaar. ओ मनीस म्हणटा एकलो आमचे खबर न्हय. ओ मनीस म्हणटा एकलो जेयता बरो एका काजाराक भायर गाडयेशी येता म्हणटा. गाडयेन भितर सरचे पयलीं म्हणटा तोंडांत बोटां घालता. जेयलां तें म्हणटा बरें ओंकता. पत्तून गाडयेन बसता कित्याक म्हणटा ताका दुसरे कडेन आनी एक काजार आहा. Okay? He goes there and he eats again. पत्तून त्या काजराक वयता म्हणटा आनी पत्तून त्या जेवणाचें मेज Now, जेयता. that night he doesn't have another wedding, so that food he keeps it in his stomach. जावं साहेब. आत म्हणटा तो हें जेयता आनी आनीक म्हणटा काजरा गेला आनी टायम ना भायर जाली काजर बंद जाली म्हणटकूच तो वयता न्हिदता. And he sleeps. न्हिदता. The food is digested. जेवण भितर बरें शिरता. The next morning, Now, listen. You have come here from morning to evening eating food of what we are teaching. आमी When you go from here on the way, you go back home,
open the TV and watch all those things that are contradicting to the word of God. You know what you're doing? And now. And then you go to sleep with what you heard, which is not at all according to the word of God. Now you digest and you get up in the morning, back is paining, everything is paining. Because the food that you ate afterwards was not the word of God. Be careful, be careful, be careful who is feeding you. Just give me, just translate, fast. सो आता म्हणटा 2-3 दीस म्हणटा तुम्ही एका काजाराच्या जेवणाक येयल्या तें देवाचें काजार हें देवाचें मेज देवाचें उतरा वयल्यान आमी तुमकां डिशां दितात. प्रेज द लॉर्ड. बेकोणेचें डीश, शांतीचें डीश, मोगाचें डीश, बोगसोण्याचें डीश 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 दितात आनी तुमी म्हणटा हें घेवन आतां वेतात. And you also clap, the food is tasty. होय एकदम बरें म्हणून तुमी म्हणटा ताळयो मारता त्या डिशाक. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हणटा घरा पावली म्हणटा आतां टीव्ही घालतात सासू भोवती What? Sasu? सासमा एक पाटी उसून आणली. That's a serial? काबारू बंद जालें आमगे टायमार आसलें सासू. Is it a serial? हय This is his own invention, huh? There is no serial like this. They will check all the channels. न्यू क्रिएशन चॅनलाचेर मेळटा. न्यू क्रिएशन चॅनलाचेर Sasumai ustun galli. What? सासूमाय बीन सून आलोली. न्हू I don't know. ओके Okay. बरें. सो जो मनीस हे भाशेन म्हणटा पत्तून ते पयले पिक्चरांक वयतालो तो पिक्चर पळोवपाक लागता तो म्हणटा पत्तून ओंकारे काडटा जे आमी कितें दिलां ते जे डीश केलो ते करता आनी पत्तून म्हणटा तें पळोवपाक बसता आनी तें पळयता टीव्ही पळयता. हा बरें मरे. आनी न्हिदो वयता म्हणटा आनी न्हिदलो कडेन म्हणटा ताका पत्तून ती सपनां ती किल्लो तें पीक किल्लोन येता म्हणटा. समजला नुसता. When I translated in English, सगळ्यांक they समजलें. all understood. कोंकणीन सांगलो तेतून समजना. चेंज कर ट्रान्सलेटर. चेंज करूया न्हू. समजना तुमकां हांव सांगत तें. TV, I'm talking about TV dish. Not only TV, Ray Baba. See, okay, I'll give you an evidence. Zogadi, Sasumai. I'll give you an evidence, Baba. Listen, evidence. That Zagadi is afterwards. I'll give you an evidence. Yesterday night, you were discussing with me about somebody 13 years going to different restaurants. Yeah. Please share. How is it? काल एकलो भाव मेवलो जो इवनिंग सेशनाक येतालो. Yesterday he met a person who came for the evening session. आनी ताका आयली हांवें जाप केलोली भितर सरता तेन्ना. And I began to zap with him. जाप म्हळ्यार जस्ट से हॅलो. Okay, that is hello. आनी Okay. स्वताचे भाशेन हांव कोणाक ओंकारी काडपाक चान्स दिता. सगळें ओके मरे म्हणल्यार सगळें बरें मरे म्हणल्यार पुरो. Everything is okay. The moment I said everything is okay, all the vomit came out. सो तो हें पूण बरें सांगता तें कित्याक तो तेका नवें डीश आहा. प्रेज द लॉर्ड. नाल्यार रोखडीन ती फायल काडटाय सगळी आदली आर्कायव. So he began to say what I And did Tom- not understand what he said. तो म्हणूंक लागलो ब्रदर बरे त्रासांत आसले आमी. He said I was in lot of trouble. हा होय म्हणलें यो ब्रदर. आनी तो म्हाका कुशीक घेवन गेलो आनी आमी दोगांय उलोवपाक लागले बसून. And he took him to the side and they both sat down and started to आनी तो talk. म्हणूंक लागलो जें तुमी शिकयतात न्हू मॅसेजी घेवपाक मॅसेजी जायो म्हूण आमी हिंगा थिंगा वेतात न्हू ते भाशेन आमी म्हणटात 13 वर्सां हेजेशी सान तेजेशी कायतुशी सान पेद्रुशी सान लाद्रुशी म्हणटा देवाच्या मनशांशी भोंवताली मॅसेजी सोदपाक. कित्याक म्हणटा सगळे त्रासांत आमी आसलीं. कितें तरी बरें जायना आसलें. काम बरें मेळोन आसलें. काम मेवलें जाल्यार ते कामाचेर त्रास जातालो म्हूण आमी कितें तरी चुकलां आसतलें म्हूण म्हणटा आमी सांगोंक कावन्सिलिंगाक वयतालीं आनी मॅसेज घेवपाक 13 वर्सां म्हणटा आमी भोंवलीं. So he started saying that because there were troubles in our life, we began to go for counseling and ask for, might be there is something wrong that I'm doing, I want to correct my life, and that's why I went to one person, and then I went to the second person, then to the third person, and 13 years have gone by. जे कोण देवाचे मनीस आहात तितले 13 वर्सां म्हळ्यार कळटा तुका फूल टॉक टायम. नॉट ओन्ली गोवा, बॉम्बे, बेंगलोर खूंय कोण आहा म्हणटा पावरफूल तेजेशी ती गेले. थोड्यांक आमी वळखताय कित्याक आमी गेल्ले आहाय पयले.
Not me, you. God save me. एक कोडे तुवें वयलो म्हाका Praise the Lord. Hallelujah. कितें जाता न्हू वचोन दिसता हुंय कितें बरें झगझगता तितलें भांगार दिसता न्हू So this person said, whenever I heard anybody is powerful, I began to go. I visited place to place for 13 years and began to ask for messages. आनी म्हणटा आमी काबार जाली And we have become bankrupt. सगळे दुडू आमी हे कावन्सिलिंगाक आनी मेसेजी घेवपाक काबार केले इन्क्लुडींग म्हणटा भांगार But how can Bhangar go? टॉक फर्स्ट टॉक इन कोंकणी इंग्लिश टॉक Counselors. question afterwards first answer my Huh? first translate then question answer let English people to get talk time and then No, I forgot what you said. I'm When he went there, he lost all the money and in counseling in counseling, Yeah. gambling. ना counseling not gambling He lost the money and also the gold. या हांवें पयले पाट म्हाका सोलें गॅमलिंगाक वयता म्हणून हो म्हणलें इन कासिनो म्हणून वयता काय म्हणटा नॉट कासिनो गोईंग टू रियल रिट्रीट्स गोईंग फॉर कावन्सिलिंग So going for counseling, retreats, he lost the money and the gold as well. गोल्ड एज वेल तूं सारको एसो सांगत मरे हांव कितू त्रास घेवन सांगता आनी तू सारको ठट इन इंग्लीश पुट द सेम प्रेशर द वे आय Okay, he lost the gold as well. अरे आय सेड हाव इट इज कित कोण जालें रे म्हणल्यार तो म्हणटा एक पाटी कावन्सिलिंग करपाक बायल आनी हांव गेलोली So he asked him, but you asked about gold only first? म्हणलें म्हाका टायम आसना बिकॉज ही हॅड टू कम हियर Okay. म्हणलें काबार करया So asked him, how come you lost the gold? तो म्हणपा लागलो जो कावन्सिलिंग करतालो तो बायलेच्यो मुदयो पयलो म्हणपा आनी बायलेच्यो मुदयेंत कितें तरी प्रॉब्लेम आहा म्हणपा लागलो 2 मुदयो आहल्यो म्हणपा लागलो बायलेचे So And what pressure? husband and wife were sitting for counseling. He looked at the wife's rings and said, there is problem in the rings. सोडसोडीत काड म्हणपा लागलो हें काड मुदी काड आनी दवर One minute. मुगे मुदे प्रॉब्लेम ना हांव बरो So made her remove the rings and keep it there. And then बिकॉज हेका लागोन त्रास जाता ह्या मुदया लागोन इतू तेंप तुमकां त्रासांत आहाय तुमी because of the ring you are in trouble. या Okay. आनी मागीर कितें जालें Chain, ना त्यो सद्याक मुदयो आहलो म्हणटा ती चेन बीन काबार जालो आसतली चेन आहलो जाल्यार चेनूय जाताली मुदयो काडलेल्यो त्यो मुदयो आनी तांकां व्हरपाक दिवंक नाय न्हय म्हूण इंकपाक इंकाय वो कितें म्हूण ना त्यो मुदयो तेजेशीच उरल्यो this was This is witchcraft. real, हांव हें This कालचें was- खबर मुगे हांव इसवण but कित्याक this कितें was उलयलो. Christian counseling or सारकें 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 What is- क्रिस्तांव Christian, okay. काका म्हळ्यार कितें so they made to remove the rings and kept the rings. तेका लागून एसो नाडबुदी जाताय मरे तेका लागून What Nada? this is the corrupt practices The that corrupt- is why priests and the bishops also are reluctant to एसो आमचे असल्यांकूय आडकोळ हाडटाय करपाक हें कित्याक लागून तांकां दिसता कितें असलें चलता सगल्याक हें पयशे करपाचें भांगार चोरपाचें लोकांक गेलें तेका लागून थोडे पाद्री आनी बिशपूय म्हणटा हे दिनाय परमिशन हेका लागून ह्यो वस्तू चलताय करप्ट प्रॅक्टिसीस सांग टॉक इन इंग्लीश This is why, brother, so you understand? Yeah. So this person lost everything. ताका जायना तें करपाक कळ्ळें न्हू सो हांव म्हणलें सारकें आनी कितलीं वर्सां 13 वर्सां आतां म्हणटा 3 म्हयने हांव हिंगा No, येता. but his problem got solved. 3 म्हयने म्हणटा आपूण हिंगा येयलो आतां आनी जें तुमी उलयतात तेजे वयल्यान म्हजें मन आतां हांव साफ करीत आहा कचरो काडीत आहा म्हणटा आनी आमी शांती आहा ही आमची बोडाय मारपाक न्हू तुमकां हिंगा सदांच येवपाक न्हू वो लोकांक हाडपाक न्हू हांव सांगता जें कितें तेणें सांगलां तें प्रेज द लॉर्ड ना तुमी म्हणटले आमीच आमचें व्हडपण उलयतात म्हूण ना No, we are तुमकां not. खबर आहा We are not speaking about our own pride, but we are speaking about how people get deceived. The most dangerous people on this planet Earth are when a person says, I'm a Christian.
आनी हांव मरे तेजेशी उलोवचो ना आसलो तेणें थिंगा एक बोडी पडलेली ती बोडी काडली आनी कोणशाक दवरली म्हूण हांव सारको हें जालो मुगे काम कोण कोत्ता म्हणजे ह्या काम आमचें जाग्यार घालपाची वस्तू हो म्हणलें कोण आमचो कांय कोण न्हू पूण तो सारको दोता म्हणलें बाबा कसो आहा तूं हुंयचो तूं म्हूण हांव जाप करपा पडलो ताका So there was a stick which he picked up and एंड he kept it kept at the it. side. That is ताका लागून हांव तेजेशी उलोवपाक उरलो Praise God. So please don't pick up sticks. तो उलोवप सो असल्या त्रासान 13 वर्सां म्हणटा आमी सगळें इबाड केलें आमचेर आमचे दुडू आनी कितें घर फोंडपाक देखून लायलें म्हणटा कोणें घरांत कितें करून घातलां म्हूण वयता तितले कडेन त्योच खबरो म्हणटा कित्याक आपूण सांगतालो ते प्रमाणे हे म्हाका सांगताले तुज्या घरांत कितें आहा म्हूण आपणाक कळलें म्हणटा आपूण सांगतालो तेका लागून ते सांगताले हांव तर तोंड ओगी कोण मॅसेज दी म्हूण रावलोलो जाल्यार हांव जाणालो तेका कांय ना सांगपाक हांवेंच उलयलो मोरोण आनी तेणी तयार केलें म्हजें निसोणटोन तें तेका कळलें हांवें म्हणलें व्हेरी गूड सो Just translate that in English, Papa. तेका हो जोक सोजमलो हें कशें चलता तें नाडबुद्द्यो प्रेज द लॉर्ड आमी कितें कोत्ताय आमी वयताय आनी वोंकताय वयव ना आनी तें वोंकलें म्हणटा तितूंतलें कितें काडप आनी तुकाच दिवप परतून घरांत कितें तरी आहा घरांत रावोंकूच जायना They made him dig the house. Yeah, you So, can understand. when I'm staying on the first floor, they'll make me dig my floor and go to the ground floor. This is happening, brother. I know telling lies. Praise God. ना कित्याक मरे आमी सांगताय न्हू तेन्ना सांगप कितें म्हाका झेमपण ना ह्या घरांत हांवें तर तुका सांगिल्लें झेमपणा तूं कितें सांगतो म्हाका फोंड घरांत कितें गाय सासमायन कोण गायलां सासमाय भायर बरी जिवन गेली दिस इज नॉट एप्लिकेबल इन बॉम्बे इट इज एप्लिकेबल इन कर्नाटक नॉट इन गोवा Praise the Lord. सो पळय कितें कितें मनशाक कोणें कितें सांगता तें हावप गिळप वयव ना आनी ब्रदर तो आनी एक सांगता मरे आमी जेन्ना पार्रा इगोजीन रितीर कोत्ताले न्हू दॅट इज अबाउट हाव मेनी इयर्स इट इज अबाउट 8 years बॅक तेन्ना म्हणटा तो थिंगा येतालो रितीराक When we used to have a retreat in Para, that time he used to come. येयलोलो येतालो न्हू येयलोलो रितीराक At that time he had come for the retreat. हांवें म्हणलें मागीर कितें जालें तर तूं मागीर 8 वर्सां कितें जालें हे लोकांनी सांगलें म्हणपा लागलो हेंच्या रितीराक वचूं नाका म्हूण सांगलें म्हणटा आनी हो मरे हे सारके चक्करांत घुंवलो हो सारको हितून गिरोणी आसना पीठ गुणायली हो सारको तितले 8 वर्सां आतां पयलोय आसलो तितूंकूच पोत्तून गिरणी सांपडलो बाबा देवाक आर्गां दिता म्हणटा 3 म्हयने जाले हिंगा सेगीत येताय बायल आनी हांव आनी म्हणटा आमचें सारकें क्लिनींग जाता हिंगा जें तुमी उलयताय तेंच मरे म्हणटा मॅसेजीस बीन आमचे खबर मरे म्हणटा आनी आमी तेका उलयलें काल तुका मेवपाक जाय म्हणटा Praise God. Hallelujah. Which message is the best message? आनी काल ब्रदरूय म्हणटालो न्हू जायत्या जाणांची सुटका जाल्या ड्राम वाजोय म्हणटालो वयव ना कित्याक ह्यो रॉंग मॅसेजीन जी घेवन बसलेलीं आहाय तेंचें बँड वाजता हालेलुया आनी मॅसेजीक वयचें नाय Message, the band was the message, not theirs. आं बँड या मॅसेजीचें रॉंग मॅसेजीचें बँड वाजता म्हणा तुका हांवें इंग्लीश कोंकणी मिक्स करता न्हू सजमन गेलें सजमन बँड वाजोय म्हणटा तो काल Hallelujah. थोड़ा बजाएगा क्या बैंड?